नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं अक्षता तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आयज प्रजासत्ताक दिसाच्या परेडाक देशाच्या विविधतायेच्या एकचाराचें जिवंत प्रदर्शन अशें म्हणलां. सोशल मिडिया पोस्टांत तांणी भव्य परेडान सांस्कृतीक दायज आनी लश्करी पराक्रम दाखयले अशें सांगलां. हे चित्ररथ आमच्या राज्यांच्या गिरेस्त परंपरेचें प्रतिनिधित्व करता अशें तांणी म्हणलां. आयज राष्ट्र 76वा प्रजासत्ताक दीस मनयता. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी नवी दिल्लींतल्या कर्तव्य मार्गावेल्यान राष्ट्राचें फुडारपण केलें. प्रजासत्ताक दिसाची परेड सकाळीं 10:30 वरांचेर सुरू जाली आनी सुमार 90 मिण्टां चल्ली. प्रजासत्ताक दिसाची परेड सुरू जाली आनी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी राष्ट्रीय झुजाच्या स्मारकाचेर माळ ओंपली. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू विधीपूर्वक बग्गींतल्यान कर्तव्य मार्गाचेर पावल्यो आनी तांणी विधीपूर्वक मोर्चा फाटल्यान सलामी घेतली. हांगा सशस्त्र दळ, पॅरालश्करी दळ, सहाय्यक नागरी दळ, एनसीसी आनी एनएसएसच्या युनिटांचो आस्पाव आशिल्लो. इंडोनेशियाचे राष्ट्रपती प्रबोवो सुबियांतो हे परेडांत मुखेल सोयरे आसले. देशांतल्या वेगवेगळ्या वाठारांतल्यान वाद्यांनी सारे जहां से अच्छा हे पद वाजोवन 300 सांस्कृतीक कलाकारांनी परेडाची घोशणा केली. हेलिकॉप्टर युनिटांतल्यान MI-17 1V हेलिकॉप्टरांनी फुलांच्या पाकळ्यांचो वर्षाव केलो. इंडोनेशियांतल्या आयिल्ल्या 160 वांगड्यांच्या मार्चिंग पंगडांनी आनी 190 वांगड्यांच्या बँड पंगडान ह्या परेडांत वांटो घेतलो. वेगवेगळ्या राज्यांतल्यान, केंद्रीय प्रदेशांतल्यान, केंद्र सरकाराच्या मंत्रालयांतल्यान आनी खात्यांतल्यान 31 चित्ररथांनी वांटो घेतिल्लो. तातूंत स्वर्णिम भारत विरासत और विकास हो विशय दाखयल्लो. हरियाणाच्या चित्ररथान भगवद्गीता आनी उत्तर प्रदेशाच्या चित्ररथान चालू आशिल्ल्या महाकुंभ 2025 चित्रण आशिल्लें. 47 विमानांनी फ्लायपास्ट करून ही कार्यावळ सोंपयली. गांवांतले सरपंच, हस्तकला आनी हातमाग कारिगर, आपमजत गट वांगडी, आंगणवाडी कामगार, रस्तो बांदकाम कामगार हांचे सयत 34 वर्गांतले 10,000 खाशेले सोयरे म्हूण आपयले. नवी दिल्लीच्या आकाशवाणी भवनांत आयज 76व्या प्रजासत्ताक दिसा म्हायती आनी प्रसारण मंत्री अश्विनी वैष्णव हांणी खासा सोयऱ्यां कडेन संवाद सादलो. गांवांतले सरपंच, हस्तकला आनी हातमाग कारागीर, आपमजत गट वांगडी, आंगणवाडी कामगार, रस्तो बांदकाम कामगार हांचे सयत 34 वर्गांतले 10,000 खाशेले सोयरे म्हूण आयले. ह्या समाजा खातीर वावुरपी कश्टाळू लोकांचो उल्लेख प्रधानमंत्री मोदीन आपल्या मन की बात कार्यावळींत केलो अशें मंत्री वैष्णव हांणी सांगलां. प्रधानमंत्री मोदीन आपल्या मन की बात कार्यावळी वरवीं लोकांनी केल्ल्या प्रेरणादायक कामां विशीं उलयल्या अशें आकाशवाणी कडेन उलयतना मंत्री वैष्णव हांणी सांगलें. गोंयचे राज्यपाल श्री PS श्रीधरन पिल्लय आयज ताळगांव पटरावयल्या गोंय विद्यापिठाच्या मैदानाचेर आयोजीत राज्य पावंड्यावेल्या प्रजासत्ताक दीस सुवाळ्यान राष्ट्रीय तिरंगो बावटो हुबोवन मानवंदना दिवन संचालनाची पळोवणी केली. संविधान फकत एक कायदेशीर दस्तावेज न्हय तर स्वातंत्र्यताय, समानताय आनी भावपणाच्या तत्वांचो जिवंत पुरावो आसा अशें तांणी म्हळें. गोंयच्या प्रगतीचो नियाळ घेतना राज्यपालांनी परकी सत्तेंतल्यान मुक्त जावन 1961 वर्सा गोंय भारतीय प्रजासत्ताक वेवस्थेन सामील जालें अशें सांगलें. गोंय राज्य आपली सोबीतकाय आनी संस्कृताय ह्या खातीर फामाद आसा अशें तांणी सांगलें. सध्याचें राज्य सरकार रस्ते, रेल्वे, विमानतळ, पूल अश्यो साधन सुविधा उपलब्ध करून गोंयची प्रगती आनी विकासा खातीर तोखणायेचो वावर करता अशें तांणी मुखार सांगलें. मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांच्या फुडारपणा खाला गोंय राज्य नेटान उदरगतीची कामां करता अशें तांणी मुखार म्हळें. आयज राष्ट्रभर प्रजासत्ताक दीस मनयता. 1950 वर्सा भारताचें संविधान लागू जाल्ल्या प्रसंगाचो हो दीस जाणीव करून दिता. सगळ्यांक न्याय, समानताय आनी स्वाभिमान सुनिश्चित करपी संविधानान आस्पाव केल्ली मुल्यां पाळपाचो म्हत्व ह्या दिसान आमकां जाणवता. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.